कसली न्हू पेरी रोयल्या तुवें हय पेरी पूण केन्ना लागतले अंदाज लागतो रे पळय आतां ह्या वर्सा आतां सारें बी घालूं जाय आतां काजू रोवपाक हांवें किल्लोन काडल्या आतां रोयतलो हांव काजू ह्याच सायडीन कोणी ह्याच सायडीन हय पूण हे सगळे मायनींग एरिया आसा ही जावं मायने आतां ही काय कट करचे ना न्हू ते ही जागो दवर हेच सायडीन रोयल्या हांवें हे सायडीन रोयल्या आनी हे सायडीन खंयचे सायडीन झाडां कोणी रोयल्या हांवें रोयल्या ती कोणी खावं पूण आतां सगळ्या मायनी मातशें वत सामकें गरम जाता हें आतां लोकांक त्रास जाता सावळी तरी जावं म्हणून रोयल्या हांवें कितली रोयल्या ती आतां आतां 50 वयर आहा तरी लोकांनी उजो घालून मारू उडयली कसली कसली झाडां रोयल्या ते आंबो पणस आतेरां जाती कॅन्सराची झाडां जाता ती म्हाका आनी फूल झाडां सगळीं पळय अनंताचें झाड हें पळय सगळें आहा फुडें सो खंयच्यान खंय पर्यंत रोयल्या ही आतां हांगा ह्या मुसळणी कडल्यान ओडली ते देवतेर पर्यंत व्हडली जाल्या डेली उदक घालता तूं हय दिसा 4 फावटी सकाळीं वता आसतना येता आसतना दनपारां 5 लिटर रातचे हाडटा कितले तेंप काळखां घालता कितले तेंप जालो 2 वर्स जालीं 2 वर्सां जालीं पूण कितें मॅसेज कितें दिवपाक सोदता मॅसेज लोकांक सावळी बिवळी ते हे गरमी भरपूर लोकांक त्रास जाता म्हणून लावपाची तरी कसली कसली लायली चाफ्याची लायल्या सोन चाफे हे चाफे मारले थंय वाटेर इतले मारले म्हाका उजो जातलो की मरता न्हू आतां हांव सारकें निव्वळ करता सायडीन जांबळी लायल्या 20 सुमार जांबळी आहा ही पळय थंय एक आसा सगळ्यांक बरें व्हडलें जाल्या सो गव्हर्मेंट रोयना हांगा झाडां झाडां रोवना ही असली रोयल्या न्हू ती कितें कोणाक तरी एक फळ मेळो आतां हांगा आंबो आहा ते कितले बरे आंबे येता लोकांनी खावन सोंपयले खावं म्हणून तुवें रोयल्लो ना पयलींचो पूण ते बरे व्हडले जाले आनी थोडे दिसांनी जातले 1-2-3 वर्सांनी लागतले हय पाम तेला सुद्दां लायिल्ले हांवें थंय पूण आजकाल लोक तूं एक रिटायर्ड पुलीस ऑफिसर आनी कितें सांगूंक सोदता लोकांक कितें झाडां एनवायरमेंट हें करपाचें म्हाका तेणी हें एनवायरमेंट कितें प्रेमी म्हणून कितें म्हाका तें एक हें दिलां तुजो सत्कार केलो म्हणून आयकलां हय सत्कार गणेश गांवकारान सत्कार हांगा ते हेज्या सोसायटी मार्फत हांगा देवळान सत्कार केलो 7 फेब्रुवारी हे झाडां रोयता म्हणून झाडां रावन लोकांची बरी करता पर्यावरण प्रेमी म्हणून पर्यावरण प्रेमी गव्हर्मेंट ऑफिसर जेन्ना रिटायर्ड जाता तेन्ना तो कितें करूं शकता हें कोडली दाबाळ हांगसरले मोहन देसाय हेचे कडच्यान पळोवपाक मेळटा मोहन देसायाचें मूळ घर आसा तें मलारीमळ कोडली आनी न्यू घर आसा तें कोडली 30 दोनी घरां मदीं तेजो 2 किलोमिटराचो अंतर आसा आनी हो 2 किलोमिटर आसा तो मायनींग भाग आशिल्ल्या कारणान सद्या मायनींग बंद आसा पूण मोहन देसायान एक वेगळेपण हांगा दाखोवन दिल्लें आसा ह्या 2 किलोमिटराचे अंदाजे जे जागो आसा रस्त्याच्या सायडीन जी झाडां आसा थंय तेणें आनी आपल्याक फळां दिवपाची झाडां आनी फुलां दिवपाची झाडां रोयिल्लीं आसा 50 पेक्षा अदीक झाडां आसा आनी ते डेली सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या वेळार हांगा ही झाडां शिंपपाक तो स्वता हांगा तेजो प्रवास आसता आनी हो प्रवास पळोवन स्थानीक लोकांक तेजें पर्यावरण प्रेम दिसून येता मोहन देसाय जरी आज कामार नाशिल्ले रिटायर्ड जाले तरी तेंचें हें काम पळोवन कांय दिसा पयलीं स्थानीक आमदारान तेचो सत्कारूय केल्लो आसा सो ही झाडांची जेन्ना फळां आनी फुलां लागतलीं तेन्ना आपूण आसतलो काय नासतलो पूण ह्या झाडाचो जी सावली मेळटली आनी फळां आनी फुलां मेळटलीं ती लोकांक ह्या भागांतल्या लोकांकूच मेळटलीं हो तेचो समज आसा मायनींग जे एरिया आसा कोडली भागांत कोट्यांनी रुपया मायनींग आनी कंपनींनी खर्च करून हांगा झाडां रोयिल्लीं पूण ती झाडां स्थानीक लोकां खातीर कांयच फायदेशीर ठरलीं ना पूण मोहन देसायान जी फळां आनी फुलांची झाडां रोयल्या तेका म्हत्व खरेंच फुडल्या कांय वर्सांनी स्थानीक लोकांक दिसून येतलें द वॉयस खातीर कोडलेच्यान स्वप्नेश च्यारी The voice for Coin.